सर हे दिसांनी आमी पळयता की 39A बोवाड चालू आसा. त्या भायर विरेश बोरकरान 6 दीस आपले हंगर स्ट्रायक केले 39A लागून. तो म्हणटा की आपल्याच मतदारसंघान न्हू जाल्यार एंटायर गोंयाच्यान 39A वो सेक्शन आहा तो काडपाचो. तुमचें कितें मत आहा? 39A म्हणटा तो टावन प्लॅनिंगाचो एक्ट. करेक्ट. तो एक्ट स्पेशली केला कोणाक? टावन प्लॅनिंगाक न्हू. तो एक्ट केला फकत पावर दिला चीफ टावन प्लॅनराक. सो चीफ टावन प्लॅनर इज अ फायनल ऑथॉरिटी and the sole authority to case by case he has to approve it. So ministeraक खबर ना, कोणाकूच खबर ना, तो कोता ते फायनल. दिस इज 39A पावर तेका दिला. आतां तेका पावर दिला कितें करपाक? केस बाय केस तेणें करपाची. केस बाय केस तेणें दिवपाचें डिसिजन. केस बाय केस तेणें सॉल्व करपाची. पण तशें जाता? की एक्ट केला तेका पावर दिला. जाता न्हू, जालें. ऑलरेडी तेका पावर दिला करपाक. थंय टावन प्लॅनिंगाक टावन प्लॅनिंगाक TCP एक बॉडी टावन कंट्री प्लॅनिंग बोर्ड आहालो. आनी त्या बोर्ड केस टू केस सॉल्व हें करताले, डिसिजन घेताले. एका बोर्ड कांय ना. चीफ टावन प्लॅनर इज अ ऑथॉरिटी हू हॅज गिवन ऑथॉरिटी टू फायनलायज केसीस. सो टावन प्लॅनिंगाचो एक्ट नाकाच. पण हाव इट डेंजरस इट इज फॉर गोवा? अरे तुका म्हाका दिलें तर घर पळोवपाक हांव चोरीत रावतलो. जेन्ना तूं घर पळय तुका भाडकार आहा वो त्या घराचो ओनर आहा तेजे कडच्यान चाय घेवन हाडचें पडटा आनी तें मागीर तुका लिंप करचें पडटा. तें घर पळोवपाचें पडटा. हेका कांय ना. हेका दे आर ओपन दिला टावन प्लॅनराक आनी तेका तेणें केसी सॉल्व करपाच्यो, कन्वर्ट करपाच्यो, परमिशन दिवपाचें सगळें करून जावपाचें. ओके. हें जालां टावन प्लॅनिंगाचें घर. तुजें घर, तुजी बाट, तुजें शेतां, तुजें सगळें टावन प्लॅनराक. गव्हर्मेंटाक कांय ना. गव्हर्मेंट फकत ते फायल एप्रूव करपाची. टावन प्लॅनिंगाक फायल येता लास्ट सिग्नेचर चीफ टावन प्लॅनर मिनिस्टर मारतलो सायन. पूण सगळें करतलो चीफ टावन प्लॅनर. टावन प्लॅनराक इतलो देव कसो दवरला आख्या गोंयचें भाटां पळोवपाक, आख्या गोंयचें लँड पळोवपाक, हाचे सगळी जागा तेणें पळोवपाची. तितूर आतां मिनिस्टर म्हणल्यार आमचो विश्वजीत राणे, तेका इन्वॉल्वमेंट कसो आसा भितर हेच्या? तेच सांगलें न्हू. तो डायरेक्ट तेका सांगतलो कर आनी आपणाक धाड एप्रुवलाक. तेणें पास करपाचें आनी तेका धाडपाचें. वॉट इज मिनिस्टर बोर्ड वॉट एवर तो मिनिस्टर म्हणटा तो फायनल सिग्नेचर तेणें पास करपाचें आनी धाडपाचें तेका एप्रुवल. एक सायन मारपाची तेणें एप्रूव्ड जालें काबार. म्हणल्यार हितूर बॅगो आसा भितर जाल्यार दिसता? बॅगो सगळ्याकूच चलता. लोक उलयता मरे. आज तूं आझाद मैदानार कोणें स्पीच दिल्या बॅग नासतना? सगळें ते बॅगांचेर उलयल्या मरे. हें कोणाकूच नाका. मिनिस्टराक नांव हें ना. फकत तेणें एप्रूव करपाचें. ताणें बोर्ड कांय ना तेका. चीफ टावन प्लॅनर इज अ वन मॅन शो आनी उरलेलो सेकंड वन मॅन शो इज मिनिस्टर कन्सर्न. सो दोगांयनी सायन मारपाची फायलीचेर जालें एप्रूव. तें कसलें लँड कितें लँड तें जाणा. सो पब्लिकाक कोणाकूच खबर ना खंयचें लँड जाता, खूंय लँड हें कन्वर्ट जालां, खूंय लँड एप्रूव जालां तें पब्लिकाक खबर ना. दोगांकूच खबर आहा. TCP हें आनी हो मिनिस्टर. सो आतां विरेश बोरकर बसलेलो जाल्यार बरे एकाक बसलेलो आनी खंय तरी येयलो. मागीर CM आयलो थंय आनी तेका एश्युरन्स दिवपाक लागून गेलो. कितें एश्युरन्स दिलें तेका कितें म्हणलें आमी आयकुना. पण मागीर वचून तेणी म्हणलें की आमी ह्यो एबियन्सान धरता म्हणून. जाल्यार एबियन्सान धरप हें सारकें की स्क्रॅप करप हें सारकें? पळय, इमिजिएट सोल्युशन फॉर एनी डिसिजन इज कीप इन एबियन्स. सो एबियन्सान दवरल्या म्हणटच यू कॅन डिसायड, यू कॅन थिंक. पण पयलीं सुद्दां अशें खूब एबियन्सान धरला आनी मागीर परत हेका परत हाडला मागीर. पळय, एबियन्सान दवरले आनी तेका कित्याक एबियन्सान दवरला? बिकॉज देर इज समथींग फिशी इन दॅट ऑर देर इज समथींग रॉंग इन इट ऑर समथींग नॉट हॅपन. सो तेका लागून एबियन्सान दवरता आनी मागीर ती कमिटी आसता पळय ती कमिटी एप्रूव करताली. पूण हिंगा कमिटी कांय ना. हिंगा चीफ टावन प्लॅनर करता तें मिनिस्टर एप्रूव करता. सो दीस इज वॉट द डिफरन्स इज दीस वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल यू. एबियन्सान दवरताले आदी आनी परते बोर्डाक वयताले आनी बोर्ड डिस्कस करताले आनी मागीर एग्री जाताले वो भायर उडयताले.
पूण हिंगा ना, हिंगा कांय ना उडोवपाचें भायर. हिंगा चीफ टावन प्लॅनर एप्रूव केलो मिनिस्टरान, तेणें फॉवर्ड केलें मिनिस्टर्सांनी, मागीर जालें. हें कितें जालां, हे दोगूच टावन प्लॅनिंगाचो चीफ टावन प्लॅनर आनी मिनिस्टर कन्सर्न हेंच्यांनी जाय तें करपाचें आनी जाय तें करून ते आमच्या लोकांक हॅपी करपाचें. आनी चड करून कोण हॅपी जाता? बिल्डर्स. हे बिल्डरांक फायद्याक. आनी हे बिल्डर लॉबी आनी बिल्डर सगळे तितून येयले. व्हडले डिव्हलपर येयले, मागीर प्लॅनर येयले, सगळे येयले तितून. ते सगळे प्लॅन करता आनी ते प्रूफ करून हाडटा. सो आमचें गोंय तेणी प्लॅन करपाचें, तेणी सगळें डिव्हलप करपाचें आनी तेणी इंकपाचें. आमचें गोंय तेंकां दिलां. वॉट इज आय एम ट्रायंग टू टेल इन वन वर्ड इज आमचें गोवा इनडायरेक्टली सोल्ड केला. सो प्रश्न असोय उठटा की आतां इन्व्हेस्टर जे आसा पयसो इतले कोट्यांनी घातला, हजार कोट्यांनी पयसो घातला. सो हे स्क्रॅप करतले दिसता तुमकां गव्हर्मेंट, की हे जे बिल्डर लॉबी आसा, हे जे टावन, हे जे प्लॅनर्स आहा, हे प्रॉपर्टी डेव्हलपर्स आहा, हे सरकाराक करपाक दितले की तांकां प्रेशर हाडटले करिनाका म्हणून इतले कोट्यांनी पयसो? तांकां हाडले कोणें इज अ क्वेश्चन मार्क. ते कशे येयले क्वेश्चन मार्क. आनी तांकां कोणें दिल्यो प्रॉपर्टी? कोणें तरी दिल्यो. टावन प्लॅनिंगांतसून ते खबर काडली बाबा ही प्रॉपर्टी आहा आनी हेजो ओनर कोण भायर आहा, हेजो ओनर कोण तो मेळना. ताका भायल्या भायर ताका मेळलो जाल्यार ताका मागीर पेमेंट करून ते कितें करून सेटल करूंक सोदतले. दॅट इज नॉट इम्पॉर्टंट. वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल यू इज व्हेरी सिंपल. आमच्यो प्रॉपर्टी, आमच्यो गोंयची गोंयची लँड आहा तें टावन प्लॅनरा कडेन आहा आनी मिनिस्टर फॉर टावन प्लॅनिंगा कडेन आहा. कितें करता आनी कितें केलां तें सगळें ते जाणा, दोगूच जाणा. आनी ते आतां लोकांक गमलां आनी लोक चावला आनी लोक फुडें सरला. आनी विरेशान स्टेप घेता तो सारको घेतला. आनी ताका आमी हांगा स्ट्रायक राव म्हणना आनी ताका हांगा स्ट्रायक कर म्हणूंक ना. पूण तेणें ताका दिसलें आपूण हांगा स्ट्रायकार रावन गोवमणाची सरकार तरी आयकतलो, सरकार आपल्या फुड्यान येतलो आनी कितें तरी रिजल्ट मेळटलो म्हणून तो बावडो बसलो, MLA जावन बसलो. तेज्या बरोबर सांगाती खूब लोक बसताले. पूण तें इम्पॉर्टंट. तेणी दाखयलें बाबा हें सारकें ना, हें आमच्या गोंयच्या फायद्याचें ना, हें आमच्या गोंयच्या लोकांक बरें ना. सो हें तेणी चिंतून केलें आनी तेजो फळ आनी निकाल कितें जाला तो बरो जाल्या पुरो म्हणून आमी मागता. गोंय आमचें उरलां तें सांबाळपाक आमकां मेवल्या पुरो, गोंयकारांक मेवल्या पुरो आनी गोंया आमचें सातुस्वेत आसूं दी. ओके. जे प्रोटेस्ट गेल्लो राण्याच्या घरा कडेन आनी तेजेर MLA राजेश फळदेसायान एक स्टेटमेंट केलो की ते प्रोटेस्टर गेल्ले की घरा कडेन, सपोज ते गेट ओपन जाल्ली आनी मिनिस्टर विश्वजीत राणे भायर येयल्लो जाल्यार ताका ते मारपाचे, असलो स्टेटमेंट करता कॉन्ट्रोवर्सी, जाल्यार तुमचे हेजेर स्टँड कितें आसा? सो मारपाचो आनी तसलें उलोवपाचें करपाचें आमच्या गोंयांत तरी ना. पूण मोस्ट इम्पॉर्टंट हांव सांगूंक सोदतां, जेन्ना आझाद मैदानार मिटींग जाली आनी लोकांक दिसलें ताका वचोन ताका वचपाक मेळपाक जाय मिनिस्टराक. मिनिस्टर घरा कडेन ना. सो तेज्या बंगल्यार वचपाक वाट बंद केल्ली. दोनापावल सगळो सकयल बंद केल्लें. आतां लोक थिंगा कसो पावलो तें आमकांच खबर ना, कित्याक सकयल्यान बंद आसलो. मागीर कोणें सांगलें त्या दर्याचे देगेंतल्यान वयर सरून पावले, थोडे आनी खंयच्यान पावले आनी सगळें करून तेज्या घरा पावले. पूण कोणेंच तेजे गेट मोडूंक वचोंक ना, कोणूच तेजे गेटी कडेन इंटरफियर जावंक ना. तो भितर आसलो खंय आसलो कोणाकूच खबर ना. दॅट इज नॉट इम्पॉर्टंट. बट ताका दाखयलो प्रोटेस्ट, तो हिंगा बंगल्यार मेळना, तो ऑफिसांनी मेळना म्हणून लोकांक दिसलें ताका मेळपाक. सो दे हॅव गॉन टू मीट हीम. And most important is meeting him and talking to him, but he was not ready to talk to anyone. So people were sitting there shouting against government, shouting against TCP, shouting against all this. So that is part of the revolt and agitation. पण राजेश फळदेसायचे अशें वक्तव्य सारकें आसा दिसता तुका? राजेश फळदेसायक दिसता आपूण MLA, आपण कितें तरी उलोवपाक. कित्याक तो TCP मेंबर सुद्दां आसा. TCP तो मिनिस्टर आहा म्हणटकूच, तो मेंबर आहा म्हणटकूच ताका दिसलें आपूण कितें तरी उलोवपाक रायट आहा. सो तो आपल्याचे व्यूज उलयलो
But whether those views are taken by public seriously, or whether it is for the sake of speaking to Ulaylo in support of Vishwajit or in support of his CM. CM, then everyone is free to speak. ही freedom to speech म्हणून हा इवन एवरीवन कॅन पण कितेंय उलोवंक जायना न्हू फ्रीडम कितें उलयना न्हू पळय तो उलयलो इन फेवर ऑफ विश्वजीत तो कितें उलोवंक ना तो विश्वजिताच्या फेवरान उलयलो तो TCPच्या हेजेन उलयलो मेंबरा म्हणून तो आपणाचें उलयलो सो कितें उलोवपाचें लोक कितें उलोवंक ना लोक फकत सांगता विश्वजितान तें काडूंक जाय ते फकत तेजो डिमांड व्हेरी सिंपल तो काडपाचो एक्ट आनी गजाल अशी आशिल्ली की एक स्पेशल सेशन जावपाक जाय म्हणून खुबशे लोकांनी डिमांड केला आनी हो प्रकल्प तो स्क्रॅप करपाचो म्हणटात तेजेर कशें पळयतात इट कॅन हॅपन लायक दॅट असेंब्ली कॅन बी कॉल्ड बाय द स्पीकर for certain norms are there where it is seriousness of the state. सो स्पिकराक दिसलें जाल्यार तो आपयतलो नाजाल्यार तो सेशन येवपाचो आहा तेन्ना तो एलाव करतलो आनी तेन्ना तें डिसिजन जावंक जाता देर वील बी डिस्कशन देर वील बी रेजोल्युशन देर कॅन बी बील सो मेनी ऑप्शन्स आर देर इन असेंब्ली टू गेट इट डन एंड टू पास इट सो पास करपाक पूण मेजॉरिटी जाय तेन्ना पळोवपाचें कितें चलता. ओके लास्ट क्वेश्चन तुमचें ओपिनियन कितें आसा वॉट शूड बी देर म्हाजें ओपिनियन व्हेरी सिंपल TCPक पळय चड पावर दिलो जाल्यार ते TCP चलयतले आनी गोवोरमेंटाक आसचें ना कांय सो तो पावर तेजो काडपाचो आनी गोवोरमेंटा कडेन दवरपाचो गोवोरमेंटाक दोन वस्तू आहा एक असेंब्ली आहा आनी एक डिपार्टमेंट आहा सो दोज टू ऑप्शन्स वीच आर अवेलेबल दे कॅन डू इट फॉर द बेनिफीट ऑफ द पीपल एंड पीपल कॅन गेट सॅटिस्फॅक्शन इतलो ते हेका TCPक पावर नासलो आख्खो सगळो पावर तेका दिवंक जायनासलो दॅट इज वाय TCP देर इज अ कमिटी इट इज नॉट वन मॅन शो इट इज अ कमिटी इज देर द मिनिस्टर इज देर असेंब्ली इज देर सो मेनी ऑप्शन्स आर देर नाव टू मीट एंड डिस्कस एंड डिसाइड वॉट इज गुड एंड वॉट इज बॅड. बरें थँक्यू.